सेसिव सरकार, काँग्रेसी जो हाँ आशिल्लो तोय सरकार आनी आतांचो सरकार ताका इग्नोर करीत आहा. आनीक ज्या जो गोंयकार ताका इतिहास असो मानता की इज द ग्रेटस्ट गोवन ऑफ ऑल टायम, ह्या गोंयकाराक आमी जो इग्नोर केला, ज्याका आमी रिकॉग्निशन दिवंक ना, म्हाका दिसता दीस इज द सॉर्ट ऑफ अ हिस्टॉरिकल ब्लंडर. हो हिस्टॉरिकल ब्लंडर सक्सेसीव गोंयच्या सरकारांनी केल्लो आहा. हो एक गोंयकार जो चड करून आतांच्या दिसांनी जें कितें जाता पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन वता. फ्रांसीस लुईस गोम्स 31 वर्सांचेर जेन्ना पार्लमेंटेरियन जालो आनी कॉर्तीश म्हण तांचे पोर्तुगीज पार्लमेंटान गेलो तेन्ना ताका पयली ऑफर आशिल्ली की तूं मंत्री जा म्हण, पुणून दल बदल चेंज करून म्हळ्यार बदल करून चेंज मंत्री जाले. अशें ताका 3 ऑफर मागीर आयले, पूण ताणें पार्टी चेंज केली ना. तो थंयच रावन ओपोजिशनान रावन बिलां ताणें बरी मूव केली, जी बिलां खातीर तेन्नाच्या गोंयांत फ्युनरल टॅक्स म्हूण आहलो, तेन्नाच्या गोंयांत मॅरेज टॅक्स म्हूण आहलो, हे टॅक्स फिक्स कमी जाले. आनीक जे कॉलनीक रिकॉग्नायजूच करूंक सोदनाहले पुर्तुगाल, ते कॉलनीक रिकॉग्निशन मेळचें म्हणून ताणें तांकां याद करून दिलें की वी आर नॉट अ कंट्री ऑफ सॅविजीस, वी आर द कंट्री दॅट हॅज रिटन द महाभारत एन हॅज इन्वेंटेड चॅस. सो असो व्हडलो गोंयकार ज्याका आमी हिस्टॉरिकली इग्नोर केल्लो आहा, तो म्हाका दिसता एक ब्लंडर, कोणें तरी तो सारको करूंक जाय. दोतोर फ्रांसीस लुईस गोम्स आज जे पळय आमचे मदींत जावन गेले, तो एक बरे पैकी एक फिजिशियन आशिल्लो, एक पॉलिटिकल एनालिस्ट आशिल्लो, जो एक हिस्टोरियन, रायटर, लिंग्विस्ट, 5 भाशा तो सामके बरे तरेन उलयतालो, आनी ही वॉज अ मेंबर ऑफ पार्लमेंट हू रिप्रेजेंटेड इन पोर्चुगल. तर हो मनीस इतलो व्हडलो मनीस आशिल्लो की ताका युरोपाक प्रिन्स ऑफ इंटलेक्चुअल्स म्हणटाले, इतलो हुशार मनीस आशिल्लो हो. ताणें जी पळय ताजी इतली बरोवप ताजें इतलें जाल्लें आसा, ताका इतले व्हडले व्हडले ऑनर्स मेळिल्ले आसात. आनी थोडे हातूंत सांगपाचें म्हणजे पॉलिटिक्स अँड इकॉनॉमिक्स हाजेर ताणें इतली रिसर्च केल्ली आसा, आनी ताजें हें कन्क्लुजन अशें आशिल्लें की पॉलिटिक्स आनी इकॉनॉमिक्स हें कोणच आमी डेमोक्रसीक वेगळें करपाक शकनात म्हणून. आतां म्हाका याद जाता की 2000 हांव जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो, बाब लुईजीन फालेरान एक फावंडेशन स्कूल घाल्लो नावेलीच्या वाठारांत लायब्ररी बांदपा खातीर. आमकां जेन्ना संदी मेळ्ळी त्या वेळाचेर म्हाका संदी मेळ्ळी तेन्ना लोकांचो डिमांड आशिल्लो आनी बाब लुईजीन फालेरान एक सांगतालो की ती लायब्ररी फ्रांसीस लुईस गोमिसाचें नांव दिवचें म्हणून. आनी तेन्ना आमी फ्रांसीस लुईस गोमीस डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी अशी आज थंय एक लायब्ररीची वास्तू जाल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा, जी सद्या गोंयांतली नंबर 2ची लायब्ररी, म्हणजे पणजे आसा ती सेंट्रल लायब्ररी ताजे खालोखाल ही लायब्ररी आसा. आनी हिंदुस्थानांत जितल्योय बऱ्यो लायब्ररी आहा त्या लायब्ररी भितर त्या फ्रांसीस लुईस गोमीस लायब्ररीचें नांव जाता. डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोमीस हो आमच्या देशांतलो पयलो नॅशनलिस्ट फिलींग करपी, म्हणजे फ्रिडम फायटरांक इन्स्पायर करपी पयलो मनीस. जेन्ना फ्रिडम म्हणजे कितें ते लोकांक खबर नाशिल्लें, त्या टायमार हो देशाचे फ्रिडमाचेर परदेशांत वचून उलयतालो, परदेशा पार्लमेंटांत उलयतालो. देशांक ताणें एक वेगळी जागृती केली की आमी आमकां मुक्ती मेळपाक जाय, जे देशाच्या स्वातंत्र्याची चळवळ खंय तर 1919 सेंचुरीक डॉक्टर फ्रांसिस्को लुईस गोम्सान केल्ली. आनी ह्या धर्तीचेर आमी एक पत्र बरयलें मुख्यमंत्र्याक आनी ताची कॉपी प्रायम मिनिस्टराक घातली. 150 वर्सां जातात हो एक महापुरुश अंत जाल्यार, आनी ताणें एक देशा खातीर वेगळी लायन, देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर एक ताणें ताजें कंट्रिब्युशन आशिल्लें.